आज आम्ही परताले ते सुत्रांग हंगासर आसा आनी तुमका मीडिया जो कवर आसा इतली वर्सा हंगासर सदांच आमची उदकाची जी बुट्टी येताली कलरो हंगासर जी आमची वेलंकणी चप्पल आसा हे चप्पलान देखून उदक वयताले आनी इतले वर्सांनी आयज आमकां जे आमचे हो टेंडर जाल्लो आसा आनी हो टेंडर जो आमकां जायते जाणांनी हेल्प केलो जेन्ना हांव पयलो MLA जालो तेन्ना फस्ट जे म्हजो प्रपोजल गेलो तो म्हणटा तो हो जेन्ना हिंगा बुट्टी जाताली तितले उदक वयर येताले तुमी मिडियात कवर करताले आनी तुमकां मिडियाक सगळी खबर आसा ताका लागून जे हांव चडान चड आमचे PW मिनिस्टर सर निलेश काब्रालाक हांव चडान चड देव बरें करूंक ना कारण जबरदस्त ताणें जी फायल मूव केली ना आयज आमचे इनॉग्रेशन फावंडेशनाक आमी आयज फादर नाल्ल फोडलेलो आसा हांगा तशेंच आमचे जे PWD जी AE आसा हेणेंय भरपूर आमकां हेल्प केलो आसा कित्याक 4 वर्सां पयलीं हांगा बुडटाले पूण लास्ट इयर देखून आमी जायतो कांय जेन्ना MLA जालो जायतो कंट्रोल केलो कित्याक हांगासर उदक भरतालें पूण येयल्ले टायम जेन्ना पावस पडटा तेन्ना हांव सदांच आमचे AE फोन करतालो वा हिंगा उदक हें करपाक दिनाका म्हणल्यार आमकां क्लीन करता एवरी डे तो जेन्ना उदक पडटा पावस पडटा तेन्ना AE येवन हिंगा JCB घालतालो लेबर येताले आनी हांव एवरी डे हांव हांगासर येतालो कित्याक म्हाका त्रास लोकांक हिंगा प्रोब्लम जावपाक नाका म्हणून हांगासर हांव येतालो पूण आयज हांव सक्सीड जालो दिसता म्हाका कित्याक आयज आमचें काम चालू जालां आसा आनी हे आमचे सरपंच बी पंच बी सदांच आमकां हांगासर येवन आमकां जाता लोकांक उतो प्रोब्लम जावपाक दिवचें न्हू अशें म्हणून ती म्हाका सदांच सांगताली ताका लागून आयज हांगासर आमचें काम स्टार्ट जाता आनी म्हाका दिसता हेज्यांनी फुडें अशें केन्ना जावपाक शकपाचें ना कित्याक आमी हो आयज कलवर्ट बॉक्स हांगासर नाल्ल फोडलेलो आसा आनी तो एस्टिमेट जावन आसा अबावट 30 लॅक्साचो हो एस्टिमेट जालो आसा आनी म्हाका दिसता 2 म्हयन्यांनी हो कंप्लीट जातलो आनी म्हाका दिसता थोडेशें हाफ हाफ करता आनी आमचे जे सोतळांच्या लोकांक हांव एक रिक्वेस्ट करता हांगासर मातशें मेंटेनन्स स्लोली वयचें कित्याक वन सायड ऑलरेडी तेणी फिलींग केल्लें आसा दुसरे सायडीन आमी मागीर काम करतले आनी हांव सजमता हे आमच्या लोकांक हो बेनिफीट जातलो म्हणून इनॉग्रेशन केलां पयले सुवातेर हांव आमच्या MLA थँक्यू म्हणूंक सोदतां तो आपले इनिशिएटीव घेवन हे आमचे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युशन कामां सोंपणी करता हिंगा लोकांक जायते उदकाचे प्रोब्लेम जातले आमच्या ह्या कपेलांनी सुद्दां उदक येतले जायते त्रास जाताले वचपाक येवपाक आयज तांची प्रोब्लमां ही सगळीं सॉल्व जातली हांव आमच्या MLA तशेंच आमच्या PWD मिनिस्टराक तशेंच AE देव बरें करूं थँक्यू हांगा कोर्तालीम आमी पळयलां की आमकां मेन इश्यूज आसलो जो ड्रेनेज आसलो फ्लडींग्स आसले आनी फाटल्या कांय म्हयन्यांनी आमी हे ड्रेन्स जें काम आसा इवन भितरल्या वाटेन ऑलरेडी चालू केल्ली आसा ऑल थँक्स टू आर MLA ऑल्सो थँक्स टू द PWD मिनिस्टर आमचो जो AE आसा जेंच्यांनी हे अप्रुवल्स करून आमच्या MLA फॉलो अप करून जाता तितके बेगीन तें काम चालू करपाक आमकां हांगासर यू नो हॅल्प केलां तेंच्यांनी थोडे इनकन्विनियन्स वॉर्डांतल्या लोकां खातीर जातले सो आय थिंक हॅव टू जस्ट बॅर फॉर सम टायम प्रिमन्सून ट्रेनीचें काम आसा तेंच्या बेनिफिटा खातीर आसा जस्ट फॉर 2 मंथ्स लेगीन बॅर घेतलीत एंड इट वील बी फॉर बेटरमेंट तेंच्या बेटरमेंटा खातीर आमच्या विलेजीच्या बेटरमेंटा फस्ट ऑफ ऑल आमी आयज आमचे पंचायतीचे मफतीन आमच्या MLA चड आभारी आनी थँक्यू म्हणपाक सोदताय बिकॉज
फ्रॉम माय लास्ट 10 इयर ऑन पांच वर्सां देखून हिंगा इतली त्रास जाताले आखी उदो बरोन कपेलांनी बीन भितर वचून खूब त्रास जाताले. लास्ट इयर इनफेक्ट सर आपूण उप रावन आखें काम केलां ऑल्दो जालोलें बट इट वॉज नॉट दॅट वास्ट सिट्युएशन. ह्या वर्साक सरान इनिशिएटीव घेवन आय वूड ऑल्सो लायक टू थँक आ ए मिस्टर विन्सेंट ताचे माफीन आनी आमच्या सराच्या प्रपोजला प्रमाणे आतां आमी हिंगा बॉक्सकालवट करतले. आय थिंक मोस्ट ऑफ द इश्यू ऑफ ओवर फ्लडींग एंड ऑल इट वील बी कवर्ड अप. फकत म्हजे एकूच विनवणी लोकांक आहे की म्हजे भाशेन सरांनी बीन कॉशन केला जी कोण कपेला फाटल्यान रावता ताणी ह्या दिसांनी मातशें काम चालू आहा मातशें टू बेर विथ द सिच्युएशन बिकॉज इट इज फॉर द गूड एंड बेटरमेंट फॉर अवर विलेज. थँक्यू.